लोकांक टेलिस्कोपांतल्यान प्रत्यक्ष दाखयलें. ही शोड एग्जाम्पल दाखयलें लोकांक आनी त्या एग्जाम्पला वयल्यान ताणें सिद्ध केलें की पृथ्वी ब्रह्मांडाच्या मदीं ना, पूण सूर्य सोलार सिस्टमाच्या मदीं आसा आनी अर्थ फक्त एक प्लॅनेट आसा जी सायडीन आसा. इतले सगळे शोध गॅलिलियोन टेलिस्कोपांतल्यान लायले. पण एक मातसो खतरनाकूय शोध ताणें लायलो सन, सुर्याचेर. जे सनस्पॉट्स म्हणजे सूर्य जेन्ना तुमी टेलिस्कोपांतल्यान पळयतात म्हणजे ताका तुमी फिल्टर लावन पळयतात, डायरेक्ट पळोवपाक जायना, दोळे वतात तातूंत. सो फिल्टर लावन जेन्ना सन आमी ऑब्जर्व करतात तेन्ना ताचेर काळे काळे दाग दिश्टी पडटात, जाका आमी सनस्पॉट्स म्हणटात. सो हे सनस्पॉट्स हे ताका कळना तेन्ना हे कितें ते आश्चर्यूच उरलें ताच्या पुराय जिवनांत. ताका तें निमाणें कळना. पूण ताणें हें प्रूव केलें की सनूय बी कंप्लिटली परफेक्ट बॉल ना, तातूंतूय बी दाग आसात. हे सगळे एस्ट्रोनॉमीचे तरेतरेचे शोध ताणें सगळे ऑब्जर्वेशन करून एक हें केलें, एस्टॅब्लीश केलें. आनी उपरांत स्टारी मॅसेंजर अशें एक पुस्तक ताणें प्रिंट केलें. गॅलिलियोची स्टोरी चालूच उरतली, पूण आतां घेवया एक ल्हानसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. स्टारी मॅसेंजर अशें एक पुस्तक ताणें प्रिंट केलें. हे पुस्तकान ताणें कंप्लिटली आनी क्लियरली बरयलें की जें कॉपर्निकसान म्हणिल्लें, ताच्या पयलीं जो निकोलस कॉपर्निकस आशिल्लो ताणें म्हणिल्लें की पृथ्वी मदीं ना, पूण सूर्य सोलार सिस्टमाच्या मदीं आसा. ही जी सेंटेन्स आसा, हें जें वाक्य आसा, हें गॅलिलियोन सिद्ध केलें. तो म्हणपाक लागलो की कॉपर्निकसान जें म्हणलां तें खरें आसा. आनी जें आमी आतां मानतात सोलार सिस्टम की सूर्य मदीं आसा, पृथ्वी ताच्या गोल फिरता, तीच खरी थियरी आसा. हें गॅलिलियोन प्रूव करपाक ट्राय केलें. नमस्कार. स्पेस दीस विकांत तुमचो येवकार. आज पयले सुवातेर पळोवया अंतराळाच्यो खबरो. मंगळाचेर जीवन सोदपाक नासा खूब प्रयत्न करीत आसता. ह्याच मालिकेत आतां द बायोलॉजिकल ऑक्सिडंट एंड लायफ डिटेक्शन मिशन म्हणजे बोल्ड अशें नवें मिशन नासान तयार केलां. $300 मिलियन ह्या अभियानात 6 रोबोट मार्सार भोंवून जिवनाचें अस्तित्व सोदपाचे प्रयत्न करतले. 1975 पासून मंगळाचेर आतां पर्यंत कितलेशे अंतराळ यानां देंवल्यात, पूण जिवनाचें अस्तित्व सोडून काडपाचें उद्देशानूच वचपी डेडिकेटेड मिशन बोल्ड पयलेंच आसतलें हें नासान म्हणलां. हे यानाचें खाशेलेपण म्हणजे हाजेर 6 पेनेट्रेटर प्रोब्स नांवाची रॉकेटां आसतलीं, जी 6 विंगड वाठारांत वचून मंगळाच्या भुंयेर 8 इंच खणून थंय अणुजीव म्हणजेच मायक्रोबियल लायफ सोदपाचे प्रयत्न करतली, अशें मिशनाचे अधिकारी शूल्स मार्कूस हांणी म्हणलें. बोल्ड खुबशे इंट्रस्टिंग प्रयोग मार्साचेर करतले. एक म्हळ्यार जिवनाक गरज आसपी DNA रुपाचे कण सोदपाचे प्रयत्न, आनीक दुसरें म्हणल्यार मंगळाचेर आशिल्ल्या सेल्स हांचेर डाय लावन तातूंत जिवीत आसा काय ना हें सोदपाचे प्रयत्न. तिसरें म्हळ्यार मंगळाचेर खावपाच्या वस्तूंचेर कितलें रिएक्शन जाता काय हें पळोवपाचे प्रयत्नूय बी हें मिशन करतलें. हे अणुजिवनाक पळोवपाक ह्या मिशनाचेर खूब मायक्रोस्कोपूय बी लायल्यात. नासान द जर्नल ऑफ प्लॅनेटरी अँड स्पेस सायन्स ह्या प्रकाशनात ही पुराय माहिती तपशिलांत छापून हाडल्या. आतां पळोवया गोंयच्यो खबरो. अंदू मेच्या म्हयन्यांत गोंयांत खगोलशास्त्राच्या मळार खूब नवे उपक्रम घडून आयले. पळोवया एक नियाळ. आतां रातची न्ही, पूण पणजेत दिसाचीय बी दिसतलीं नक्षत्रां. शेनवारा 12 मेक मिरामार हांगा आशिल्ल्या गोवा सायन्स सेंटरान उद्घाटन जालें तारांगणाचें, म्हणजे प्लॅनेटोरियमाचें. 2 कोटीच्या खर्चात बांदिल्ले हे डिजिटल प्लॅनेटोरियमाचें उद्घाटन करतना गोंयचे मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांणी उक्तायलें की विज्ञान हे फक्त शाळेत शिकपाचो विशय नासून तो प्रत्यक्ष प्रॅक्टिकल करून आनंद घेवपाचो एक अनुभव आसा, आनी त्या खातीर लोकांनी सायन्स सेंटराचो फायदो घेवंक जाय. तांणी अशेंय म्हणलें की खगोलशास्त्र एक अशें विज्ञान आसा जातूंत दिसान दीस नवे शोध जातात आनी तातूंत शिकून घेवपाचे ज्ञानाक सिमाच ना. सेंटराचे प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर श्री जोशी हांणी तारांगणाचें स्वरूप लोकां फुडें मांडलें आनी अशेंय बी म्हणलें की ल्हान राज्यांत सुद्दां तारांगण आसतात, पूण गोंय सारक्या प्रगतशील राज्यांत हें खूब उशिरान आयलां. तांणी म्हणलें की खगोलशास्त्राच्या खुबश्यो कार्यावळ्यो हांगा आतां जातल्यो आनी शिकपी भुरग्यांनीच न्ही, पूण टुरिस्टांक
आनी बाकीच्याय बी लोकांक हांगा खूब नवे नवे शिकपाक मेळटलें. उपरांत ब्रह्मांडाच्या अद्भुत सोबूतकायेर आधारीत वंडर्स ऑफ द युनिवर्स ह्या शोचें उद्घाटन जालें आनी जमिल्ल्या सगळ्यांनी ताजो आनंद घेतलो. ह्यो आशिल्ल्यो स्पेस दीस विकांतल्यो ह्या आठवड्याच्यो खबरो. परतून रोखडेच मेळुया. देव बरें करूं. 1615 जेन्ना स्टारी मेसेंजर हे पुस्तक पब्लिश जालें ते सगळे कडेन एकदम फामाद जालें आनी सगळेच कडेन बोवाळ जालो. फर्स्ट टायम कॉपर्निकसान जें म्हणिल्लें की अर्थ इज नॉट एट द सेंटर ऑफ द सोलार सिस्टम ताणें प्रूव केलें की सारकें आसा. आनी जी हिलिओसेंट्रीक थियरी आसा ही गॅलिलियोन स्टारी मेसेंजरान स्पश्ट म्हणजे विथ एग्जाम्पल्स आपल्या टेलिस्कोपान जें ऑब्जर्व केल्लें ताजे एग्जाम्पल्स घेवन प्रूव केल्ली. तर सगळेच कडेन बोवाळ पडलो. सगळे कडेन गॅलिलियो एकदम फामाद जालो, एकदम फेमस जालो. आनी ताजे ते रायवल आशिल्ले जे दुसरे सायंटिस्ट आशिल्ले ते खूब ताजेर जलस जाले, खूब ताजेर जळपा लागले. आनी तांणी कितें केलें, तांणी डायरेक्टली वचून चर्चीक, त्या वेळार चर्च सामकी पॉवरफूल आशिल्ली, चर्चीक जे हांगा रोमान आशिल्ली होली रोमन चर्च आशिल्ली ताका वचून सांगलें. थंय तांच्या अधिकाऱ्यांक सांगलें की गॅलिलियो अशें अशें करता जे आमी समजतात ही देवान ही सृश्टी केल्या आनी पृथ्वी मदीं आसा आनी देव पृथ्वीचेर आसा. हें सगळें गॅलिलियो फट म्हणटा. तो म्हणटा की पृथ्वी मदीं ना, पृथ्वी इल्लोसो ग्रह आसा जो सायडीन फिरता. हें सगळें गॅलिलियो म्हणटा. दीस इज अगेन्स्ट रिलीजन, हें धर्माचे विरुद्ध आसा आनी तुमी गॅलिलियोचेर कितें तरी सक्त कितें तरी कारवाई करपाक जाय अशें गॅलिलियो बद्दल ताच्या मित्रांनी जे उरिल्ले सायंटिस्ट आशिल्ले तांणी थंय रोमान वचून कान भरपाक सुरू केलें. हाज्या उपरांत गॅलिलियोचो आनी चर्चीचो असो संघर्श सुरू जालो की निमाणें गॅलिलियोचो जीव घेवनूच ह्या संघर्शाक काबार जाली. चर्चीन गॅलिलियोक आपयलो आनी ताका सांगलें की तूं अशें पुस्तक बरयता जातून तूं म्हणटा देवान ही सृश्टी केल्या ती चुकीची आसा अशें तूं म्हणटा, हें खूब चुकीचें आसा. तूं सामको रिस्पेक्टेड सायंटिस्ट आसा. तर तुका आमी एक वॉर्निंग दितात, एक पुस्तक बरय, आनी एक पुस्तक बरय आनी तातूंत प्रूव कर की कॉपर्निकसान म्हणिल्लें आसा तें सगळें फट आसा. द अर्थ इज रियली एट द सेंटर ऑफ द युनिवर्स अशें प्रूव कर. आनी गॅलिलियो कामाक लागलो. खूब वर्सां ताणें खूब रिसर्च करून, खूब त्रास काडून आनी एक पुस्तक प्रिंट केलें. 1632 सालान 1632 ताणें आनी एक पुस्तक प्रिंट केलें जेचें नांव आशिल्लें ला डायलॉगो, द डायलॉग बिटवीन टू सिस्टम्स. टू सिस्टम्स म्हणजे कसले, जे सन एट द सेंटर हिलिओसेंट्रीक आनी अर्थ एट द सेंटर जिओसेंट्रीक. ह्या दोन सिस्टमांच्या मदीं जी संघर्श आशिल्लो ताजेर गॅलिलियोन पुस्तक पब्लिश केलें. आनी त्या पुस्तकान ताणें चर्चीन सांगलां, पोपान सांगलां तशें कांयच केलें ना. ताणें कॉपर्निकसाक फटींग आनी अर्थ खरी मदीं आसा अशें कांयच म्हणलें ना. तो सामको ब्रेव आशिल्लो आनी सारकें सत्याची फाट ना सोडपी मनीस आशिल्लो. सो जें ताणें प्रूव केल्लें ताका एग्जाम्पल आशिल्लें हेंच ताणें सत्य घट धरलें. आनी हेच बुकान डायलॉगो हे बुकान ताणें स्पश्ट सिद्ध केलें की पृथ्वी मदीं ना. हें आयकल्या उपरांत चर्चीन सामको बोवाळ जालो, एकदम बोवाळ जालो. सगळे चर्चीन, सगळे जी रोमन कॅथोलीक चर्च आसा ती हालपा लागली एकदम. आनी फुडें गॅलिलियोचेर एकदम भयंकर असो तांणी एक तरेचो एक ट्रायल केलो. एक ताका कोर्टान व्हेलो, ज्या कोर्टाक म्हणटाले तो रिलिजियस कोर्ट आशिल्लो, इन्क्विजिशन. हो सामको भयानक कोर्ट आशिल्लो. थंय तुमकां पुराव्याची गरज नाशिल्ली, काय डिफेन्साची गरज नाशिल्ली, कांयच ना. सो गॅलिलियोक जेन्ना हांगा इन्क्विजिशनान उबो केलो तेन्ना हें सामकेंच स्पश्ट आशिल्लें की ताका आतां गिल्टी करतले, म्हणजे तो आतां कितें म्हणटात तो ताणें चूक केल्या अशें मानतले आनी ताका शिक्षा दितले, ताका मारून उडयतले अशें एकदम शुअर जालें. पूण गॅलिलियोचे मित्र आशिल्ले, ताणें खूब सायन्सान बरें काम केल्लें आनी सगळे चर्ची कडेन गेले आनी तांकां पांय पडले की अशें करनाकात. तो एकदम व्हडलो मनीस, ताणें खूब विज्ञाना खातीर काम केलां, ताका भक्षात. सो ताका भक्षिल्लो चर्चान आनी ताका अंडर हावज एरेस्ट घालो. सो ताका एरेस्ट करून दवरलो आनी जन्मभर मरा पर्यंत गॅलिलियो घरान भितरूच कैदी करून ताका बंदी करून दवरलो. ताका हावज एरेस्टान भितर घालून गॅलिलियोचे निमाणे दीस अशेंच सोंपले. पण गॅलिलियो केन्नाय सत्य सोडपी मनीस नाशिल्लो आनी डिफीट अशी मानपी तो केन्नाय नाशिल्लो. घरान भितर सुद्दां बसून ताणें आपलें सायन्स आनी जी डिस्कवरी आसा हाजें काम चालूच दवरलें. फुडें गॅलिलियोन खूब पुस्तकां बरयलीं जी आज तेन्ना बॅन केल्लीं, ती तेन्ना मेळना आशिल्लीं. गॅलिलियोची पुस्तकां भायर जर विकपाक दवरल्या किंवा कोणें ती विकत घेतलीं जाल्यार त्या मनशाक तुरुंगात घालताले. इतले लोक भिताले चर्चीच्या विरुद्ध उलोवपाक. पूण त्या वेळार गॅलिलियोन इतले ब्रेवली, इतले म्हणजे कांयच कोणाक भिनासतना सत्याची फाट धरली आनी जें खरें आसा तें लोकांक सिद्ध करपाचो प्रयत्न केलो. अशें जायत जायत गॅलिलियो खूब जाणटो जालो आनी वयाचे 69व्या वर्सा ताका सामको मरपाक तेकिल्लो. तेन्ना निमाणे कडेन
चर्चीचे लोक परत आयले ताजे कडेन तो हाऊस अरेस्टान आशिल्लो आनी गॅलिलियोक रिक्वेस्ट केलें की बाबा तूं आतां मरपाक पावला आतां तरी सांग की तुजे उतराक व्हॅल्यू आसा लोक तुजे उतर मानतात आतां तरी लोकांक डिक्लेअर कर की पृथ्वी मदीं आसा सूर्य मदीं ना पूण गॅलिलियोन कितें म्हणचें तो मनीस केन्नाय बँड जावपी नाशिल्लो गॅलिलियोन म्हणलें ताजे फेमस स्टेटमेंट्स आसा एपुर्सिमोव म्हणजे तुमी कितेंय करात पूण तें हालता कितें हालता पृथ्वी हालता तर तुमी कितेंय करात म्हाका तुरुंगांत घालात म्हाका मारात तुमी सत्य केन्नाय हालोवंक शकनात सत्याचे केन्नाय तुमी कितें म्हणटात ताका डिफीट करूंक शकनात अर्थ इज नॉट एट द सेंटर सन इज एट द सेंटर ऑफ द सोलार सिस्टम आनी अर्थ इज नॉट फिक्स्ड इट मुव्स एपुर्सिमोव द अर्थ मुव्स अशें गॅलिलियोन म्हणलें हे ताजे शेवटीची उतरां आशिल्ली दीज वेर इज लास्ट वर्ड्स असो आमचो एक व्हडलो युग पुरुश एक इतलो व्हडलो मनीस जो आशिल्लो गॅलिलियो हो असो काबार जालो गॅलिलियोचो ती पुराय जी जीवन आशिल्लें फूल लायफ आशिल्ली ही फक्त संघर्शानूच गेली येदो व्हडलो सायंटिस्ट आशिल्लो इतले ताणें विज्ञानाक आनी आमच्या खगोलशास्त्राक इतलें कंट्रिब्युशन केलां पूण स्वताच्या लायफान ताका एक दीस सुद्दां सुशेग असो केन्नाय मेळ्ळो ना हो आशिल्लो पयलींचो काळ एक 400 वर्सां पयलीं जेन्ना खरें उलोवपाक मनीस भितालो विज्ञान म्हणटा त्या विज्ञाना पेक्षा धर्माचें चड अधिक प्राधान्य आशिल्लें आनी लोक धर्माचे विरुद्ध उलोवंक सुद्दां भिताले सो हे सगळ्या बॅकग्रावंडाचेर आमच्या गॅलिलियोची सगळी स्टोरी जी आसा हे फूल ड्रामा जो आसा तो घडटा पूण सत्याचे केन्नाय जय जाता म्हणटात फटिंगपणाचे दीस 4 आसतात आनी ते घट असतात पूण आमकां दिसता की ते सदां जगतले म्हणून तशें नासता सत्याची सदांच जय जाता सत्यमेव जयते हें आमी म्हणटात तें निमाणें खरेंच आसता 1992 सालांत इन 1992 जी रोमन कॅथलीक चर्च आसा वॅटिकनान सॉरी म्हणलें गॅलिलियो कडेन एपोलोजायज केलें तांणी स्टेटमेंट काडलो की जे गॅलिलियोन तेन्ना म्हणिल्लें 400 वर्सां पयलीं म्हणिल्लें तें खरें आशिल्लें आनी चर्चीन चूक केली ताका क्रिमिनल अशें मानलो आनी जे सत्य गॅलिलियोन म्हणिल्लें तें चर्चीन केन्नाय मानलें ना अशें पोपान गॅलिलियो कडेन एपोलोजायज ताका सॉरी म्हणलें 400 वर्सां उपरांत ताज्या मरणा उपरांत कितले तरी संघर्शान कितले तरी त्रासान ताणें अशें लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न केलो की आमची जी सोलार सिस्टम आसा ताजो नेचर कसो आसा तर आज आतां आमचो वेळ आयला एस्ट्रो क्विज हो भाग घेवपाचो आमी विचारताले हांगा थोडे आमचे ट्युरिस्ट आयिल्ले आसात आमचें गोंय सुंदर गोंय पळोवपाक आयिल्ले आसात चिपळूण म्हणजे महाराष्ट्रा हांगचे हे थोडे आमचे फ्रेंड्स आयिल्ले आसात तर हांव हांचे कडेन आयचो प्रश्न विचारतलो हॅलो वेलकम टू अवर सिरियल इट्स कॉल्ड अंतरिक्ष अप अप एंड अवे एंड आय वॉन्ट टू आस्क यू वन क्वेश्चन आय विल सी इफ यू कॅन आन्सर इट द थिंग इज 400 years ago Galileo invented the telescope. Okay, have you seen in a telescope anybody? Okay, when you look at the telescope you can see all the heavenly objects. So Galileo invented a telescope. Can you tell me what that telescope is called? जो गैलीलियो ने टेलीस्कोप इन्वेंट किया था उसका नाम क्या है कोई बता सकता है दूरबीन. No, Durbin is the wrong answer. Can you tell me? Refractory telescope. Yeah, exactly. Refractor telescope. Galileo जो इन्व्हेंट केल्लो ताका म्हणतात रिफ्रॅक्टर टेलिस्कोप. What's your name? Mahendra. या महेंद्र या ओके तर महेंद्र आणि आमचे करेक्ट आन्सर दिल्ले आसा गॅलिलियोन जो टेलिस्कोप इन्व्हेंट केल्लो ताका रिफ्रॅक्टर टेलिस्कोप अशें म्हणटात 2 लेन्स म्हणजे भिंग वापरून हो टेलिस्कोप करतात तर फुडलो प्रश्न आसा आमकां आमच्या ऑडियन्साक जे आमचे पळोवपी आसात आमच्या दर्शकांक तर तुमचो प्रश्न असो आसा की रिफ्रॅक्टर हो टेलिस्कोप गॅलिलियोन शोध लायिल्लो ताका लेन्स वापरतात पण हारशे वापरून एक टेलिस्कोप करतात जो सर्वसाधारण आज वापरतात सो तुमी सांगपाचें ताका कितें म्हणटात आनी करेक्ट आन्सर्स तुमी म्हाका ह्या पत्त्यार धाडून दिवपाचे करेक्ट आन्सराक मेळटलें आमचें एक बक्षीस तर ह्याच बरोबर आयची कार्यावळ आमी हांगाच कवर करया गॅलिलियोक नमन करून अंतरिक्ष अप अप एंड अवे ह्या आमच्या ज्या मालिकेचो आज हो भाग आसा हांगाच कवर करया फुडें बी आमी मेळत रावतले तुमकां जर हो एपिसोड आवडलो तर तुमचें कितें मत आसात आमकां फिडबॅकूय ह्याच पत्त्यार म्हाका धाडून दिल्यार जाता तर आयचो भाग हांगाच काबार करया पळयत रावात अंतरिक्ष अप अप एंड अवे पळयत रावात प्रुडंट मिडिया